नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं योगेश जोशी तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. आयज संविधान हत्या दीस पाळटात. 25 जून 1975 घडिल्ल्या घडणुकांची याद करून दिवपी हो दीस आसा. गोंय राज्य गिरायक हक्क दिसा निमतान आयज वजन आनी माप खात्या वतीन मडगांवांतल्या रवींद्र भवनात जागृती कार्यावळ घडोवन हाडली. प्रधानमंत्री मत्स्य संपदन येवजणे खाला कोला सालेरी हांगा एकत्रीत आधुनीक दर्यादेगेवेल्या नुस्तेमारी गांव प्रकल्पाचो फाल्यां मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच केंद्रीय नुस्तेमारी मंत्री राजीव रंजन सिंग बुनयादी फातर घालतले. केंद्रीय संसदीय वेव्हार आनी अल्पसंख्याक वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी आयज दक्षिण गोंयांत जाल्ल्या खाशेल्या आउटरीच कार्यावळी वेळार राष्ट्रीय अल्पसंख्याक उदरगत आनी अर्थ महामंडळाच्या लावार्थ्यां कडेन संवाद सादलो. आतां पुराय खबरो. आयज संविधान हत्या दीस पाळटात. 25 जून 1975 जेन्ना भारताच्या संविधानाची पायमल्ली जाली तेन्ना घडिल्ल्या घडणुकांची याद करून दिवपी हो दीस आसा. तशेंच आणिबाणीच्या काळांतल्या अत्याचारांक जांकां त्रास सहन करचो पडलो अशा प्रत्येक व्यक्तीक श्रद्धांजली ओंपपाचो हो दीस. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी घरमंत्री अमित शाह हांणी आयज आणिबाणीच्या काळांत लोकशाही मुल्यांच्या रक्षणा खातीर ठामपणान उबे राविल्ल्या सगळ्यांक श्रद्धांजली ओंपली. सोशल मिडियार एका पोस्टांत प्रधानमंत्री मोदींनी म्हळें की आणिबाणी हो संविधानाचेर जाल्लो थेट हल्लो आशिल्लो. ह्या काळांत नागरी स्वातंत्र्याचें निलंबन, अभिव्यक्ती स्वातंत्र्याचे निर्बंध आनी राजकीय फुडारी, पत्रकार आनी सामाजीक कार्यकर्त्यांक अटक केल्ली अशें तांणी नमूद केलें. तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी हांणी लागू केल्ल्या आणिबाणी विशीं मंत्री शिवराज सिंग हांणी सांगलें की आज के दिन ही इंदिरा जी ने इमरजेंसी लगाई थी, संविधान को तार तार कर दिया गया था, लोकतंत्र का गला घोंट दिया गया था, विचारों की अभिव्यक्ति को, नागरिक स्वतंत्रता को पैरों तले रौंद दिया गया था, पूरे देश को जेल खाना बना दिया गया था, लाठियां बरसाई गई, करंट लगाया गया. वो सचमुच में काले दिन थे. गिरायक हो समाजाचो एक मुखेल घटक. विकसीत भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय ही दोनूय सपनां साकार करपाक गिरायक हो एक म्हत्वाचो दुबो. ते खातीर गिरायक आनी विक्रेत्यां मदीं विश्वासाचें नातें तयार जावंक जाय अशें वजन आनी माप खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी सांगलें. गोंय राज्य गिरायक हक्क दिसा निमतान आयज वजन आनी माप खात्या वतीन मडगांवांतल्या रवींद्र भवनात जागृती कार्यावळ घडोवन हाडली. त्या वेळार मंत्री दिगंबर कामत मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. तांच्या वांगडा नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेंकार, वजन आनी माप खात्याचे सचीव संजीव गडकर, खात्याचे नियंत्रक रंजना बोरकर, ग्रामीण उदरगत मंडळाच्यो प्रकल्प संचालक दिपाली नायक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. गिरायकांची राखण करप हें खात्याचें कर्तव्य आनी जापसालदारकी आसा आनी ते बाबतींत वजन आनी माप विभाग बरें काम करता अशें मंत्री कामत हांणी सांगलें. कोणाचेरूय अन्याय जावचो न्हय हाची खात्री खातें करता अशें तांणी सांगलें. गिरायकांच्या हक्कांची राखण करप हें सरकारचें कर्तव्य. स्वयंपूर्ण गोंयांत गिरायक सुरक्षीत आसपाक जाय अशें तांणी सांगलें. कोणूय गिरायकांक फटोवन घेता जाल्यार तांणी खात्या कडेन कागाळ करची, जाका लागून खातें फावो ते उपाय करतले अशें मंत्री कामत हांणी स्पश्ट केलें. खात्याचे सचीव संजीव गडकर हांणी सगळ्यांक येवकार दिलो. दरेकाक गिरायकाचे हक्क राखपाचो आनी गिरायका कडेन आशिल्ली सामुहीक वचनबद्धताय स्पश्ट करपा खातीर आपलें खातें यत्न करता अशें तांणी सांगलें. आमदार उल्हास तुयेंकार हांणी आपले विचार मांडले. गिरायकांक जागृत रावपाची गरज आसा. खंयचीय वस्त विकत घेतना वजन, माप, दर, दर्जो विशीं म्हायती जाणून घेवप गरजेचें अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार 7वें गिरायक नेमाळें, गिरायक जागृताय पत्रक आनी खात्याचें यूट्यूब चॅनलाचें उक्तावण केलें. खात्यान मानक शुभंकर तयार केला. मंत्री दिगंबर कामत हांणी ताचेंय उक्तावण केलें. MES उच्च माध्यमीक शाळेंतल्या विद्यार्थ्यांनी जागृत गिरायक सुरक्षीत गोंय ह्या विशयाचेर नाटकुलें सादर केलें. तेच प्रमाण कांय वेवसायिकांक प्रमाणपत्रां सादर करून तांचो भोवमान केलो. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, केंद्रीय नुस्तेमारी मंत्री राजीव रंजन सिंग, नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार आनी कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार हांच्या हाजिरीत प्रधानमंत्री मत्स्य संपदन येवजणे खाला कोला सालेरी हांगा एकत्रीत आधुनीक दर्यादेगेवेल्या नुस्तेमारी गांव प्रकल्पाचो बुनयादी फातर घालतले. ही कार्यावळ फाल्यां 26 जून 2026 दिसा सकाळीं 11 वरांचेर श्री विठ्ठल रखुमाई देवस्थान सालेरी कोला हांगा जावपाची आसा. आमदार एल्टन डिकोस्टा, कला अकादमीचे अध्यक्ष चंद्रकांत उर्फ बाबू कवळेकार, जिल्लो पंचायत वांगडी सुमित्रा रवींद्र पागी, सरपंच तेजाल अजय पागी आनी पंचायत वांगडी अजय विठोबा पागी तशेंच हेर मानेस्त ह्या कार्यावळीक हाजीर आसतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. केंद्रीय अल्पसंख्याक वेव्हार आनी संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू हांणी आयज गोंयांत अल्पसंख्याक कल्याण येवजणे विशीं चड जागृताय करपाची आनी ताचो लाव घेवपाची गरज उक्तायली. दक्षिण गोंयांतल्या केळशी हांगा गोंय राज्य अल्पसंख्याक वित्त आनी उदरगत महामंडळा वतीन आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत नॅशनल मायनॉरिटीज डेव्हलपमेंट अँड फायनान्स कॉर्पोरेशनाच्या लावार्थ्यां वांगडा तांणी संवाद सादलो. गोंयांतल्या अल्पसंख्याक कल्याण येवजण्यांचो आढावो घेवपा खातीर आनी लावार्थ्यां कडेन थेट अभिप्राय मेळोवपा खातीर आज हो लावार्थी संवाद आयोजीत केल्लो. ह्या वेळार उलयतना रिजिजू हांणी सांगलें की ग्रावंड रियलिटी आनी लावार्थ्यांच्या अडचणी समजून घेवपा खातीर तांणी जाणीवपूर्वक ल्हान आनी संवादात्मक सत्राची निवड केल्या. गोंय हें ल्हान राज्य आसून थंय लावार्थी कमी आसले तरी कल्याणकारी येवजण्यांची प्रभावी अंमलबजावणी जाल्या ताचो परिणाम व्हड जावंक शकता अशें तांणी सांगलें. अल्पसंख्याक कल्याण आनी पायाभूत सुविधा विकासा खातीर मंत्रालयाची फ्लॅगशीप येवजण प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम ची गोंयांत चड अंमलबजावणी आनी जागृताय निर्माण करपा खातीर राज्य सरकारा वांगडा चर्चा करतले अशें रिजिजू हांणी सांगलें. गोंय हो एक प्रगतीशील आनी जागरूक समाज आसा. अल्पसंख्याक वेव्हार मंत्रालय आनी राष्ट्रीय अल्पसंख्याक उदरगत महामंडळाच्या माध्यमांतल्यान चलणुकेंत आशिल्ल्या येवजण्यांचो आनी निधीचो तांणी पुराय लाव घेवपाक जाय अशें रिजिजू हांणी सांगलें. अल्पसंख्याक समुदाय चड करून स्वयंरोजगार, उद्योजकता आनी अर्थीक सक्षमीकरण क्षेत्रांत लाभ मेळचो होच मंत्रालयाचो उद्देश आसा अशें तांणी फुडें सांगलें. तशेंच सवलतीच्या दरांत मेळपी रीण येवजण्यांची महिला आनी तरणाट्यांचो वांटो वाडोवपा खातीर राज्य अधिकारी आनी केंद्रीय अधिकाऱ्यांनी मेळून काम करचें अशें आवाहन केलें. रिजिजू हांणी गोंयांत मंत्रालयाचे फ्लॅगशीप लोकसंवर्धन पर्व आयोजीत करपाची शक्यताय सोदून काडपाचो प्रस्ताव दवरलो. हो राष्ट्रीय उत्सव देशभरांतल्या अल्पसंख्याक समुदायांतल्या पारंपारीक कलाकुसर, वस्त्रोद्योग, खाद्यपदार्थ आनी उद्योजकतेचें प्रदर्शन करता. अशा उपक्रमाक लागून थळाव्या कारागीर, उद्योजक आनी बचत गटांक आपल्या उत्पादनांची बाजारपेठ मेळोवपाक आनी वेवसायाच्या संद वाडोवपाक एक व्यासपीठ मेळटलें अशें तांणी सांगलें. राज्यांत 24 जुनाक व्हडा उमेदीन मनयल्ल्या सांजांव परबे निमतान भारतीय पोस्ट खात्यान काल एका खासा टपाल रद्दीकरण शिक्क्याचें अनावरण केलें. टपाल खात्यान सांजांव उत्सवाक दिल्लो हो पयलोच भोवमान आसा. सांजांव परबेक आनीकय चड वळख मेळोवन दिवप आनी टपाल तिकेट एकठांय करप्यां मदीं तशेंच टपाल मोग्यां मदीं हे परबे विशीं आवड निर्माण करप असो ह्या खास उपक्रमाचो उद्देश आसा. देश विदेशांतल्या जायत्या पोस्टल तिकेट जमा करप्यांक सांजांव परबे विशीं खबर ना, पूण जेन्ना ते खंयच्याय पाकिटाचेर वा पोस्ट कार्डाचेर हो रद्दीकरण शिक्को पळयतात तेन्ना ते हे विशीं म्हायती सोदतात. अशे तरेन टपाल खातें आमची संस्कृताय आनी दायज फुडें व्हरूंक आनी ताचो प्रसार करूंक मजत करता. शिवराज्याभिषेक दिना निमतान सांखळे रवींद्र भवनांत फाल्यां 26 जून 2026 ते 28 जून ह्या मजगतीं 3 दिसांच्या किर्तन महोत्सवाचें आयोजन केलां. नामनेचे किर्तनकार हबप चारुदत्त आफळे बुवा हांचें किर्तन दर दिसा सांजवेळार 7 ते 10 वरां मजगतीं रवींद्र भवनांत जातलें. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत महोत्सवाचें उक्तावण करतले. ह्या महोत्सवाच्या निमतान रवींद्र भवनाच्या वतीन पुण्यांतल्या कोर हेरिटेज संस्थेच्या वतीन 16व्या आनी 17व्या शतकांतल्या दुर्मीळ शस्त्रांचें प्रदर्शनाचें आयोजन केलां. 3 दीस चलपी ह्या किर्तन महोत्सवाक रसिकांनी व्हडा संख्येन हजर रावचें अशें आवाहन रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुलकर हांणी केलां. मुख्यमंत्री सुदारीत कामधेनू येवजणे खाला दुभत्या जनावरांची विक्री जुलय 2026 सावन शासकीय पशुधन शेत धात मोले हांगा जातली अशी माहिती पशुपालन आनी पशुवैजकी सेवा संचालनालयान दिल्या. भारतीय हवामान विभागान आयज दर्यादेग कर्नाटक, झारखंड, कोकण आनी गोवा, महाराष्ट्र, तेलंगणा, ओडिशा, हिमालयन पश्चिम बंगाल आनी सिक्कीमाच्या कांय वाठारांनी घोग्यांनी पावसाचो अंदाज दिला. तशेंच हवामान विभागान बिहार, झारखंड, मध्य महाराष्ट्र, मराठवाडा, पश्चिम मध्य प्रदेश आनी पश्चिम राजस्थानात गडगडाट आनी वादळी वारें व्हांवपाची शक्यताय उक्तायल्या. आनी आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो.
आज संविधान हत्या दीस पाळटात. 25 जून 1975 घडिल्ल्या घडणुकांची याद करून दिवपो दीस आसा. गोंय राज्य गिरायक हक्क दिसा निमतान आयज वजन आनी माप खात्या वतीन मडगांवांतल्या रवींद्र भवनात जागृती कार्यावळ घडोवन हाडली. प्रधानमंत्री मत्स्य संपादन येवजणे खाला कोला सालेरी हांगा एकत्रीत आधुनीक दर्यादेगेवेल्या नुस्तेमारी गांव प्रकल्पाचो फाल्यां मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच केंद्रीय नुस्तेमारी मंत्री राजीव रंजन सिंग बुनयादी फातर घालतले. केंद्रीय संसदीय वेव्हार आनी अल्पसंख्याक वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी आयज दक्षिण गोंयांत जाल्ल्या खाशेल्या आउटरीच कार्यावळी वेळार राष्ट्रीय अल्पसंख्याक उदरगत आनी अर्थ महामंडळाच्या लाभार्थ्यां कडेन संवाद सादलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन. नमस्कार.